बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांग कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 2 तारीख संध्याकाळ असो 6 आयतार आणि आज आम्ही जेजूची टेम्पलांत भेटवणी हे फेस्त आचरण करता. हो दीस सर्व धार्मिकांचो दीस म्हणी आचरण करता. वर्ल्ड ऑफ द कॉन्सक्रेटेड लाईफ. तर आता आयचो वांजल आम्ही चीत दिवन ऐकवले. मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जाऊन तिने नितळ जावचो दीस आयलो देखून ताने बाळकाक जेरुसलेमाक हाडलो. प्रथम जल्मल्लो हर एक चिरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय अशें सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक तांणी देवाक भेटूंक जाय आसलो. त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांतच फर्मायलेल्या प्रमाणे एक जोड कोवडे नाजाल्यार 2 पारव्या पिलां तांणी बलिदान भेटोवंक जाय आसली. त्या वेळार सिम्याव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांत येतालो. नितीवंत आनी देवभिरांतीचो मनीस तो. इस्रायेलाचे उदरगतेची वाट तो पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेखाल तो देवळाक आयलो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिम्यावन त्या बाळकाक हातान घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, सर्वेस्परा, आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसोंक दी, कित्याक तुजी बासोवणी तुवें पाळ्ळी. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. सर्व परजा मुखार तुवें तयार केल्ली. दिवो अनभवट्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायेलाची. सिम्यावनो बाळका विशयेन सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापय विस्मीत जाली. तवळ सिम्यावन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताचे आवयक मोरयेक ताणें म्हळें, पळय, देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आनी धूक एक दारीचे तालवारी परी तुजेय काळीज पापसितले. हो बाळको इस्रायेलांत साबारांक पडूंक आनी साबारांक उठोवंक कारण जातलो. हे वरवीं साबारांच्या अंतस्करणांतली गुटाची चिंतना भायर पडटली. थंय अन्ना नांवाची एक प्रावादिणी आसली. ती अशेर कुळयेची, फानवेलीची. ती आतां चड उतर प्रायेची जाल्ली. लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्ल्या उपरांत ती विधव जाली. आतां तिका 84 वर्सां प्राय. देवाळ सोडून ती भायर वचनातली. दीस रात उपास आनी मागणी करीत देवाची ती सेवा करताली. ती त्याच वेळार थंय पावून देवाक अर्गां दिवंक लागली आनी जेरुसलेमाचे सोडवणीची वाट पळोवन आसलेल्या सुमेस्ता लागीं बाळका विशयेंत उलोवंक लागली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रा प्रकार करूंक आसलें ते सक्कड तांणी कर्ण जातच गलिलेयांतल्या आपल्या नसरेत शहराक ती पाटी आयली. भुरगो वाडोवन येता घटमूट जायत आयलो आनी जाणवायेन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. देवाचे उतर हे वाकडणी तुका क्रिस्ता.
भोव न्हू न्ही बडिनो, आमी क्रिसमस केदळा संभ्रमलेले केदळा तुम्ही म्हणूंक पुरो क्रिसमस केदळा संभ्रमले म्हणून तुमकां कळीत ना गी. क्रिसमस डिसेंबराच्या 25 तारखेर, करेक्ट, सारकें. पूण कितल्या दिसा पयले? 40 दिसां पयले. क्रिसमस संभ्रमून 40 दीस जाल्या उपरांत, म्हळ्यार जेजू जल्मून 40 दीस जाल्या उपरांत जेजूक देवळांत भेटयलो. तें फेस्त आज आमी संभ्रमता. कितें म्हळ्यार अशी एक मोइजेच्या नियमशास्त्रांत रूल आसले की एक स्त्री 40 दीस भुरग्याक जल्म दिल्ले उपरांत अशुद्ध म्हण आसता, तो तिका शुद्ध जावचे 40 दिसांनी, आनी तो वळू तांणी पयलो जल्मल्ल्या भुरग्याक देवाक भेटोवंक जाय. आता आमी ही एक रूल बारीच नेगेटिव्ह रितीन काणगोयेत. तें कशें स्त्री अशुद्ध जावची गी म्हूण. पूण हीच रूल मुगाळ भोव निबडिनो पॉझिटिव्ह रितीन घेवची जाल्यार एक स्त्री भुरग्याक जल्म दिल्ल्या वेळार ती अस्कत जाता. न्ही, तिका जाय तो आरेक जायजे, तिका बऱ्या खाणाची गरज आसा, तिका विशेवाची गरज आसा. आनी त्या देखून ह्या 40 दिसांनी पळया बाळंतीचो आरेक म्हणटा आमी. न्ही, तिका बरें खाण दितात, विशेव दितात, तिची साकरी करतात. आनी ह्या मुखांतर त्या स्त्रियेक परत्यान कुडींत मोतींत घटमूट जावन परत्यान तिणें सदांचे कामां करच्याक तयार जावच्याक हो एक वेळ आदाराचो जाता. त्या देखून स्त्री शुद्ध अशुद्ध म्हणच्या की उडास दवरया, हे स्त्रियेच्या बऱ्यापणा खातीर ही एक रूल म्हणून. तशेंच पवित्र पुस्तकांत जायत्यो रूली आसात. प्रत्येक जावन लेवी शास्त्र बूक तुम्ही वाचलो जाल्यार, आनी त्यो रूली आमकां पळयतना मस्त आउटडेटेड, आउट फॅशन्ड म्हूण कळोवंक पुरो. पूण तेच आमी पॉझिटिव्ह रितीन पळयल्यार म्हाका भोव निबडिनो ताचे तावन जायतें बरें मनशाक आसा सोड न्हू, वायट न्ही. तेंच हांवें आत्तां तुमकां एक रूल सांगली. स्त्री निजाकी अशुद्ध गी वा स्त्रियेक त्या 40 दिसांची विशेवाची, बऱ्या खाणाची, आरेकेची गरज आसा गे म्हूण. तो एक विशय आसो. आनी आतां जाल्यार पळया भुरग्याक वोल लावचें, भुरग्याक बावतिजम दिवचो, हांगा तावनूच येता न्ही. कितल्या दिसांनी आमी आरेक भुरग्याक बावतिजम दिता? 40 दिसांनी. सो ही एक दस्तूर हांगा तावनूच आयल्या म्हूण येता. आता जेजूक टेंपलांत भेटोवंक मोरी आनी जुजे हाडून आयल्या. सो जुदेवांचें शास्त्र सांगता की पयलें जल्मल्ल्या मनशाक तशेंच मनजातीक देवाक भेटोवंक जाय म्हूण. आनी ही दस्तूर आमचे मदें आतांय आसा न्ही. पळया आमी इगर्जेक पयलें फळ व्हरता, जावं पुरो फस्ट गायेचें दूद, नाल्ल, बोंडे, तरकारी आमी इगर्जेक व्हरून समर्पिता. आता हांगा मनजातीक वेल्ल्या वेळार ताची बली अर्पिताले देवळान त्या काळार. पूण पयलें जल्मल्ल्या भुरग्याक वेल्यार बली भेटोवंक जाता गी, भुरग्याची बली भेटोवंक जायना.
त्या देखून तांणी कितें करीत आसलें, तांणी देवळाक 5 शेकेल, शेकेल त्या काळाची करन्सी, थंय आमी म्हणचे जाल्यार 5 रुपये म्हूण चिंतया, वा 500 रुपये कितें आसो, पयशे दिवचे आसले. आनी अशें तें देवळान भेटोवन त्या भुरग्याक पाटी हाडचें आसलें. आनी हाका इंग्लिशांत रिडीमिंग म्हणटात. रिडीमिंग म्हळ्यार भुरग्याची बली भेटोवंक जायना, त्या बदलाक आमी थंयसर देवळान पयशे दिवचे वा एका मनजातीक बली भेटोवचे आनी उपरांत भुरग्याक पाटी हाडचे, आनी हाका रिडीमिंग म्हणटात. ग्रेस्त जाल्ले जाल्यार एक शेळी वा बोकरो भेटयताले. पूण दुबळ्यांनी कितें करचें आसलें, 2 पारव्या पिलां वा 1 जोड कोवडे भेटयल्यार जालें. आनी इतलें देवळान भेटोवन तांणी तांच्या भुरग्याक पाटी हाडयेत आसलें. सो हांगा मोरी कितें करतात, तेंच दुबळ्यांची काणीक भेटोवन जेजूक पाटी हाडटात. म्हळ्यार मोरी आनी जुजे ग्रेस्त मनशां न्हय आसलीं, ती दुबळीं आसलीं. ओके, आनी इल्लें मुखार या. आतां आनी एक विशय हांगासर लुकाचो वांजेल सांगता की मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार फर्स्ट आयचो वांजेल सुरू जावचो तसोच. तुम्ही बायबल असल्यार काण घ्या, नाल्यार बायबल डायरी पळया. लुकाचो वांजेल अध्याय 2 वळी 20 आनी 2 तावन 40 पर्यंत. मोइजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार, सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन असलेल्या कायद्या प्रकार, अशें 5 पटी सांगलां. म्हळ्यार मोरी आनी जुजे तांकां आमी आज भाग्यवन कुटाम म्हणटा जाल्यार जे कितें मोइजेच्या शास्त्रांत बरोवन आसलें तें आसा तशें पाळटात, आसा तशें पाळटात. हाचे तावन आमी कितें समजोवचें. भोवन आनी भणीनो, मोइजेच्या नियमशास्त्रांत कितें बरोवन आसलें तें जुजे आनी मोरी आसा तशें पाळटात आनी तांच्या भुरग्याक जेजूक देवाक समर्पितात. भोवन आनी भणीनो, ह्या वांजेलांत हांव जायतीं लिसांवां शिकयत, पूण हांव तें सकट सांगूंक वचना. एकच पॉयंट हांव तुमच्या सांगता डिस्कस करूंक आशेता, आनी तो जावन आसा कशें मोरी आनी जुजेन आपणाच्या भुरग्याक जेजूक देवाक समर्पिलो, तशें आमी आमच्या भुरग्यांक देवाक समर्पूंक आसा. आता आमच्या भुरग्यांक देवाक समर्पूंक आसा म्हळ्यार तांकां सेमिनरीक धाडूंक जाय गी, कॉवेंताक भरती करूंक जाय गी, खंडीत न्हय. तशें धाडिल्ल्यांत कांय वायट ना, पूण हांव कितें सांगूंक आशेता म्हळ्यार देवाक समर्पून दिवचें, देवाक कॉन्सेक्रार करचें म्हळ्यार सेमिनरीक धाडचें म्हण न्हय. आनी कितें, आमच्या भुरग्यांक थोड्या धार्मीक रिती रिवाजींक वळख करचेय न्हय. पळया, देवाळाक समर्पण जें म्हणटाना बावतिस्मा दिसा आमी कितें करता, बावतिस्मा दिसा आमी आमची आवय कितें करता, भुरग्याक व्हरून आलतारी पोंदा दवरता. मागीर तिणें पाटींक वोन आसतना, पाटी भुरग्याक पळय नासतना येजे आयले उपरांत इल्ल्या वेळा उपरांत कोण येता, भुरग्याची आजी गी वा भुरग्याची मोदर न्हू गी वचून भुरग्याक पाटी हाडटा. सो आमकांय थंयसर देवळान भेटयलां. आतां आमच्या भुरग्यांक देवळान भेटयचें म्हळ्यार अशें व्हरून आलतारी पोंदा दवरचें गे न्हय. हें करूंक सुलाभ म्हाका भोवन आनी पडिना.
आलतारी मुखार दवरूंक सुलाब. भुरग्यांक देवाक समर्पिजे म्हळ्यार तांकां थोड्या धार्मीक रिती रिवाजींक वळख करीचे म्हूण न्ही. बदलाक आमच्या भुरग्यांक पवित्र पुस्तकांत कितें शिकयलां ताची शिकोवण दिवची गरज आसा. आनी आमच्या भुरग्यांक जेजू वा देव कशें चिंता त्या प्रमाणे आमच्या भुरग्यांक वाडोवंक आसा. आतां तुमकां हें समजोवचे खातीर हांव एक गडीत सांगता. हें परच्या पर घडलेलें गडीत सुमार 15 दिसां पयलें बाळोक जेजूचे पुणशेत हांगा बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगा घडलेलें गडीत. ह्या भुरग्याक ऑस्ट्रेलियांत पयलो कुंभार मेळिल्लो आनी हो संभ्रम कुटुंबादारां सांगता तांकां संभ्रमूंक जाय आसलो. त्या देखून तांणी 15 दिसां पयलें बाळोक जेजूच्या पुणशेतांत एक अर्गामीस भेटयलें. अर्गामीस भेटोवन ताचे उपरांत तांणी उरलें कार्यक्रम मांडून हाडलें. आतां ह्या भुरग्याची आवय बापूय म्हजे लागीं उलोवन आसली आनी उलोवन आसतना आमी जायत्यो संगती डिस्कस केले. डिस्कस करनासतना अशें मागणेच्या विशयी आमी उलयल्या. मागण्या विशीं उलयता आसतना ह्या भुरग्याचो बापूय म्हणालो, फादर आमच्या भुरग्यांनी एक मागची रीत विशेष जावन आसा. म्हाका इल्लें आजाप जालें. काले भुरग्यांनी मागची रीत विशेष आसा की तेंकां आलें म्हणून विचारलें. ताका तो म्हणलो, फादर आमची भुरगीं थोडे फावटी पळया आमचे मागणे म्हणटाना जे कितें आमी मागता ते थोडे फावटी आमकांच कळीत आसना. जे फावटी कितें आमी मागता आमकांच कळीत आसना. पूण आमकां ल्हानतावन शिकयलां की हें मागणें म्हणून जे तें मागणें म्हणून जे म्हणून तसो जे. आनी थोडे फावटी ताचो अर्थ कळीत नासतना, थोडे फावटी ते आमी चिंती नासतना, ते आमी बगी नासतना गिळीबाई पाटा बरी म्हणून वेता. वय की न्ही? वय, हातूंत कांयच डावट ना. आनी ह्या दादल्या मनशाची आवय बापूय थंय ऑस्ट्रेलिया गेल्ल्या वेळार ह्या भुरग्यान अशींच मागणें करीजे म्हणून इन्सिस्ट करताली. हें मागणें म्हणून तें मागणें म्हणून. तेन्ना ह्या भुरग्याचो बापूय तांकां समजोवन म्हणूंक लागलो की पळय मम्मा, पळय डाडा, ते मागणें तांकां कितें म्हणून आतां समजना. जावं पत्की वा दुखीचें विधान वा बरोवशेचें विधान वा मोगाचें विधान हें पळय आमी घेतलें जाल्यार ते कितें मागतात म्हणून तांकां समजना. जर आमी तांकां आतां फोर्स केलें जाल्यार तुवें हें मागणें म्हणून जे, अशेंच म्हणून जे, तशेंच म्हणून जे म्हणून फोर्स केलो जाल्यार तांकां देवाचेर मोग उपजोवन जागे राग उपजता म्हूण. आनी तांकां विरार जावन थोडे फावटी वा मुखार मागणें करिनासतनाच रावचें चान्स आसा. देवाचेर मोग येवच्या की देवाचेर राग येवचो साध्य आसा. त्या देखून आनी ह्या भुरग्याच्या आवय बापूयन कितें केलें म्हळ्यार तांकां तांचेतल्याक मागोवंक सोडलें. सो तांचेतल्याक कशें मागतात तीं? त्या आवयन त्या भुरग्यान मागचो एक ऑडियो रेकॉर्ड करून हाडलो आनी सुमार 10 मिनटाचें मागणें तिणें म्हाका कशें केलें. आनी त्या मागण्यांत हो भुरगो, ताका पयलो कुंभार मेळिल्लो मात्र, सो ताची प्राय कितली म्हूण तुमी जाणा जावयेत. तो कितें करता की म्हळ्यार सगळो दीस
राती न्हिदोंक वेच्या पयलें ह्या मागण्यांक तो रिव्ह्यू करता. सकाळी उठले तावन सांजेर आतां न्हिदोंक वेचे म्हणसर दीस कसो आसलो, कोणें ताका कुमक केलें, कोणाक ताणें दुखयलें, सो दुखयल्ल्या खातीर बोगसणें मागचें, जोडलेल्या बेसांवा खातीर अर्गां दिवचें, हे पुरा त्या मागण्यांत तो म्हणटा. ताणें सांगलेले थोडे विशय अशे आसात की जेजू आयचो दीस तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर तुका हांव अर्गां दिता. जेजू आज बरें जेवण म्हाका आसलें त्या देखून तुका थँक्यू. जेजू आज म्हाका शिकोवंक बरें जालें, थँक्यू. जेजू आज हांव म्हज्या क्लासमेटा वांगडा झगडलो, फाल्यां ताच्या लागीं वचून म्हाका सॉरी म्हणूंक जाय, आमकां राजी जावंक जाय, म्हाका तूं धैर्य दी, म्हाका तूं कृपा दी. जेजू मम्माक बेसांव दी, जेजू आबाक मायेक बेसांव दी, म्हज्या ल्हान भावाक बेसांव दी. अशें पुरो तो मागते आसा. आनी मागतना आनी एक विशेश म्हाका काल आयकूंक मेळ्ळें म्हळ्यार चेडको म्हणटा जेजू म्हज्या पाप्पाक म्हज्या डाडाक बेसांव आनी बरो, तो आमचे खातीर मस्त त्याग करता, सॅक्रिफीस करता, न्हीद कळून काम करता, ताका बेसांव दी म्हणून. ताका मागीर हांवें त्या भुरग्याच्या बापाय लागीं विचारलें काल जालें काल्या विशय म्हणून. ताका तो म्हणटा फादर हांव त्या टायमार एका प्रोजेक्टार काम करनासलो आनी तें म्हाका टार्गेट आसलें आनी तें कंप्लीट जावचे खातीर हांव थोडो न्हीद कळन म्हजे आराम कळन हांव काम करतालो. आनी पळया ह्या भुरग्यान तें पळयलां आनी भुरग्यान पळयलां मात्र न्ही तो विशय सयत तो जेजू लागीं मागण्यांत हाडटा. आनी अशें न्ही कोणेंगी शिकयल्लें कोणेंगी बरयल्लें मागणें म्हणटा बदलाक आपणाचें काळीज आनी मौन तो देवा थंय उबारता. हाका म्हणचे मोगाळ भोवन आनी भयणीनो भुरग्यांक आमच्या देवाक कॉन्सक्रेट करूंक जाय, समर्पूंक जाय. सो तांकां ऑटोमॅटीक जावन थोड्या रिती रिवाजींक वळख करची न्ही, बदलाक जे कितें आमी पाळटे आसां, जे कितें आमी मागते आसां, जे कितें आमी करते आसां, जे कितें आमचो भावार्थ आसा, जे कितें आमचे रिती रिवाजी आसात ताची ग्रेस्तकाय समजोवची. देवाचेर बेस्टावन तांकां मागणें करूंक सांगचें न्ही, बगार देवाचेर मोग हाडून तांकां मागणें करूंक प्रेरण दिवचें. हाका म्हणचे भुरग्यांक देवाक समर्पूचें म्हणून. हाका म्हणचे भुरग्यांक क्रिस्ती भावार्थांत वागोवचें म्हणून. तुमकां समजलें म्हणून चिंता. आनी एक विशय मोठ्यान सांगता पळय, हांगासर आसात 2 जाण प्रायवंत. आतां भुरग्यां विशयी हांवें सांगलें, सो हो नियाळ प्रायवंता विशयी सांगून हांव आखेर करता. आनी कोण तो सिमियांव आनी अन्ना, एकलो प्रावादी आनी एकली प्रावादी. आतां सडताव जावन आमच्या घरांनी वा मालगडी आसतना कितें आमकां आयकूंक मेळटा, पुरपुरे, करकरे, मागीर थोडे फावटी दुरां, कंप्लेन करचें, क्रिटिसायज करचें, तें सोमाना हें सोमाना. आनी जायते फावटी घरांत आसती ह्या मालगड्यांक कितलें सूख कितलें सवलतय दिल्यारय, दिवंक प्रयत्न केल्यारय ह्या मालगड्यांक तें पावुल्लें म्हणना. त्या देखून केदळा पळयल्यार अशें किरकिरी कंप्लेन आसता. एकालें म्हळ्यार एक फुडारा विशयी तांकां इल्लें भें आसता, मोरणाचें भें आसता. थोडे फावटी कुडींत अस्कतकाय आसता, थोडे फावटी त्राण आसना, थोडे फावटी मोतीन विराराय आसता. थोडे जावन भुरगीं थोडे फावटी पळोवन काणयना तें इसत. सो अशें जायतीं कारण आसतात. त्या देखून केदळा पळयल्यार चिरिपिरी किरिकिरी करनासतात न्ही. आतां हांगा पळया ओ सिमियांव आनी अन्ना तसलें कांय तांचे विशयी आयकूंक मेळना. बगार ती कितें करतात, देवळांत आसात. देवळांत आसात म्हळ्यार आमी वचून इगर्जे बगला रावचें म्हूण न्ही, बगार देवाचो सदां उडास काडटात. नितीवंत मनशां पवित्र पुस्तक तांणी वाचुल्लो तो नियाळतालो, त्या देखून ती त्या वेळार थंयसर देवळाक आयिल्लीं. कितें म्हळ्यार पवित्र आत्म्यान तांकां सांगलें आनी जेजू ह्या वेळार येवचो आसा म्हणून. सो पवित्र आत्म्यान सांगचें जाल्यार तांणी
देवाचें उतर वाचलां, कित्याक देवाच्या उतरान सांगिल्लें सर्वेस पोर थंयसर येतलो म्हणून. आयच्या पयल्या वाचपांत मालाकी प्रवादीच्या ग्रंथांत जावन आमकां आयकोंक मेळटा. म्हळ्यार ही मालगडी कितें करताली म्हळ्यार मागण्यांत, ध्यानांत, हेरांचें बरेंपण आशेवच्यांत वेळ करसिताली. कंप्लेन करच्यान न्हय, खबरो करच्यान न्हय, पुरपुरच्यान न्हय, बगाळ मागणें, ध्यान आनी संतोष पावच्यान. देवान तांची कशी सोडवून दाखयल्या, देव तांची कशी सोडवण करता हातून. पळया कशें उतर प्रायर आमची जिणी आमी साळीजे मनशाक हांगासर लिसांव आसा, हांगासर लिसांव आसा. तर 2 लिसांवां आमी शिकल्या. एक, आमच्या भुरग्यांक आमी कशें वाडयचे. आमच्या भुरग्यांक देवाक समर्पूंचे म्हळ्यार कितें. दुसरें आमी उतर प्रायेक पावतना कशें जिवीत सारिजे. तर आता आयचें कीर्तन आमी मागया. श्लोक. कोण तो महिमेवंत राजा, सर्वेस पोर सोमितो. कोण तो महिमेवंत राजा, सर्वेस पोर सोमितो. उबारा तुमचे दारवंत, तुम्ही दारवट्यानो. मिठसुंदरा तुमची बागलां, तुम्ही प्राचीन दारानो. महिमेवंत राजा तांतल्यान भितर सरो. कोण तो महिमेवंत राजा, सर्वेस पोर सोमितो. कोण तो महिमेवंत राजा, तोच सर्वेस पोर बलिष्ठ आनी दैरादीक. झुजाने जैतेवंत सर्वेस पोरतो. कोण तोच महिमेवंत राजा, सर्वेस पोर सोमितो. उबारा तुमचे दारवंत, तुम्ही दारवट्यानो. मिठसुंदरा तुमची बागलां, तुम्ही प्राचीन दारानो. महिमेवंत राजा तांतल्यान भितर सरो. कोण तो महिमेवंत राजा, सर्वेस पोर सोमितो. कोण तो महिमेवंत राजा, तोच तो दळबाराचो सर्वेस पोर. तोच तो महिमेवंत राजा. कोण तो महिमेवंत राजा, सर्वेस पोर सोमितो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. तुमकां समेस्तांक जेजूक तेंपलान भेटयल्ल्या ह्या फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयतां. आनी आयच्या दिसा जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ग्रिझल मिनेझस शिरवां उडपी तावन, नेल जोशुआ कब्राल दुबाय तावन, रोल्फ नुरोन्ना उडपी तावन, वॅटसन रोड्रिक डिसोसा वर्काडी कासरगोड तावन, सिस्टर मारिया कर्मिलेत, दुल्सिन वाज हिरगण तावन, जेनिफर पिंटो मेलबोर्न ऑस्ट्रेलिया, के डिलिमा मलाड मुंबई, लेन्सन कोरिया बेंगलूर, रियोला कॅन्डिडा तावरो दुबाय, तेरेसा मचादो दुबाय आता US. तुमकां जल्म दिवस आचरण करतना ह्या दिसाचे सुभाशय पाठयता. हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. ॲलन रिचर्ड आनी कॅरल पेस बेंगलोर तावन, जेसिका डिसोजा आनी कॉनरॉय फर्नांडीस अंजलोर आता दुबाय, प्रिया आनी विकास चक्रनारायण न्यूझीलंड तावन, सानिल आनी नीता कुमार वसाई मुंबई तावन. काजर असो दीस संभ्रमतना शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवदेन आयलीन मस्कुरेनस चेन्नई तावन, मेरी सिक्वेरा मुंबई तावन, युदिश सिंगापुरी मुंबई तावन. देवदेन जाले हांकां सर्वेस पर देव सस्नीक विशय फावो करूं म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.